आमचो वांगडा आसा आमचो भाव अनीश नायक, जेचे तुमी व्हिडियोज खुबदां पळयला आसतले, स्पेशली म्हापसा आनी बिचोली एरिये एरियेन जे इलिगलिटीज कितें जाता. आतां फाटले ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1.5 वर्स तरी जाला आसतले अनीश आर्जीन आसा आनी भरपूरशे इश्यूज आसात जे एक्सपोज करता नाल्यार हायलायट करता. हालींच फाटी तेंच्यांनी कृष्णा वांगडा मेळोन तेंच्यांनी लाटांबारसे पंचायतीन जे इलिगल कट्स आसले तेंचे डेमोलिशन हाडला. परते आमचे मुळगांव पंचायतीन जे इलिगलिटी चल्ला तेचे तेंच्यांनी हायलायट करून कंप्लेन्स लेटर घातला. सो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थंयसरूय डेमोलिशन जाला. सो अशे भरपूरशे इश्यूज तो घेता आनी तेका लागून कितें जाला की त्याच्या नावाचो एक खौफ निर्माण झाला ह्या एरियेन. एक लोक चिंतपाक लागता जे कोण इलिगलिटीज करपाक सोदता तेंकां दिसता की बाबा फाल्यां अनीश येतलो हांगा आपले कितें इलिगलिटीज आहा ते एक्सपोज करतलो. तेंचे अशें पासून जाला जे हांगा स्क्रॅपयार्ड आसलेली जेन्ना कंप्लेन घातलेली तेन्ना तेका ऑफर पासून येयली, तेच्या घरा पासून पावले ते ऑफर घेवन. पूण जशें आमी म्हणटा की आमचे रेवोल्युशनरीज आहा हे विकपाक ना, सेलाक ना. सो तशें तेणी ती ऑफर तेका घरांतल्यान कोण येयलो तेका धाडून घातलो. तशेंच जेन्ना आमचो रोहन आनी चार जाण तेचे दोन तीग जाण आनी आसले ते जेन्ना पंचायतीन गेले नॅशनला आपले आरटीआय कलेक्ट करपाक, तेन्ना थंय पुलीस पासून आसले आनी तेन्ना ते आरटीआय तेंकां मेळोंक ना. तेन्ना ते घरा पावले. घरा पावून जेन्ना आमी काल आमी पेडण्या सायडीन गेले तेन्ना आमी पेपराचेर वाचले की तेंचेर कंप्लेन आसा म्हणून. ती कंप्लेन कितें आसा म्हणून जर पळोवपाक गेल्या जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनान गेले जाल्यार आमकां कळ्ळें की सॅक्रेटरीन कंप्लेन घातला म्हणून. सॅक्रेटरीन कंप्लेन घातला कित्याचेर घातला, सॅक्रेटरीन नॅशनलच्या सॅक्रेटरीन अशें बरयलां की तेंकां खंय ह्या भुरग्यांनी धमक्यो दिले आनी त्या फेक कंप्लेनीच्या आधारे तेंकां पुलिसांनी काल अरेस्ट केले. अरेस्ट करून मागीर आमी बेल एप्लिकेशन मूव केले. मागीर जजान तेची हियरिंग नेक्स्ट डे दवरली आनी सांजचे म्हटल्यार तेंची सगळ्यांची बेल जाली. आयज हो जो सरकार आसा तो कितें करपाक सोदता की आमचे जे भुरगे काम करता तेंचेर खंय ना खंय तरी प्रेशर हाडपाक फेक कंप्लेन्ट्स तेंचेर घालपाक लायता. हेतून तो आपलो गव्हर्मेंट मशिनरी यूज करता, केन्ना केन्ना तो लोकांकूय यूज करता, पट्टेवाल्यांकूय यूज करता, केन्ना केन्ना मायग्रंट्सांकूय तर 2-3 फावट तर तेंच्यांनी मायग्रंट्सांक यूज केला. जाल्यार हे जेन्ना ते यूज करता तेंकां दिसता की हे रेवोल्युशन खंय ना खंय तरी बंद पडटले ना कमी जातले म्हणून. पूण तेंकां सांगपाक सोदता आयज आमचे रेवोल्युशनरी गोवन्साचे जे फॅमिलीज आसा, स्पेशली ही जी फॅमिली आसा अनीश नायकाची जी फॅमिली आसा ती कट्टर म्हणल्यार एक हार्डकोर गोंयकार म्हणटा आमी नीज गोंयकार पळय ती त्या भाशेन आसा तेंचे तुमी. आनी स्पेशली सगळीं जाणां हल्ली घरांतली नाल्ल कशें आसता चोडोच ना जाल्यार बायलूच ना जाल्यार भाऊच आरजी आसता जाल्यार हांगा फूल फॅमिली आसा ती आरजीची मेंबर्स आसा. तेंचे तुमी गाडयो जर पयशात जाल्यार त्या गाडयांचेर प्रत्येक इच एन्ड एवरी गाडयेचेर आरजीचो स्टिकर आसतलो. आमचो ल्हान उजो बॉय आसा, ह्या उजो बॉयाचे व्हिडियोज तुमी खुबदां पळयला आसतले. फर्स्ट टायम गोंयान खंयच्या भुरग्यान जर व्हिडियोज काडला आरजीक लागून उजो उजो म्हणून जाल्यार हो तो भुरगो. ह्या भुरग्याची तुमी हांगा बायक पळयता त्या बायकाचेर पासून तेणी तेंच्या गाडयेचेर व्हडल्या गाडयेचेर जो स्टिकर ना तेचो तेंच्या गाडयेचेर आपल्या गाडयेचेर घालून घेतला तेणी. सो ही जी काळजांची क्रांती पेटला, ह्या भुरग्यांच्या काळजांत पेटला, जाणट्यांच्या काळजांत पेटला, तरणाट्यांच्या काळजांत पेटला, ही जी क्रांती हो जो उजो आसा हो सादेपणान पालोवपाचो ना. आयज खुबशे फॅमिली जेन्ना पुलीस येता नाल्यार पुलीस अरेस्ट करता नाल्यार घरा लॅटरां पावता तेन्ना फॅमिली हालता, भुरग्याक फाटी ओडटा. पूण हांगा आमकां अशें दिसून येयलें की काल अनिशाचो डॅडी थंय आसलो, भाव आसलो, आयजूय फूल डे जेन्ना कोर्टान जो मॅटर चलता तेन्नाय ते आसले. पूण तेची फॅमिली खंय हालोंक ना. तो जेन्ना घरा पावलो तेन्ना तेचे वेलकम जाले. जशे क्रांतिकारी आमी पयली म्हणटा जे क्रांतिकारी पयली युद्ध जिखोन ना जाल्यार कितें तरी बरें काम करून घरांत सरताले भितर येताले तेन्ना तशें तेचे वेलकम जाले. सो ती फॅमिली जितली स्ट्रोंग आसा तशेंच हांव मागता गोंयान प्रत्येक फॅमिली, प्रत्येक आवय बापायन, प्रत्येक तेच्या भाव भयणान तेंकां असो सपोर्ट दिवचो आनी तेंकां मोटिवेट करचें, तेंकां आडोवचें न्हू. की कारण हे जे आमचे भुरगे आसा पळय तेंचे फ्युचर आमच्या हातीन आसा. आयज जर आमी फुडें सरोंक ना जाल्यार ह्या भुरग्यांचे फ्युचर डार्क जातले आनी ते आमकां डार्क करपाचे ना. आनी ते जेन्ना आमकां क्वेश्चन करतले तेन्ना ते क्वेश्चनाचो आन्सर आमच्या कडेन आसतलो. सो तेका लागून प्रत्येक गोंयकारान आयज खंय ना खंय तरी भायर सरपाची गरज आसा, आपल्या रायटा खातीर आवाज काडपाची गरज आसा, आपल्या गांवांक लागून, गोंयकारांक लागून आनी गोंयांक लागून. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट अशी जी फॅमिली सपोर्ट आसा हो फॅमिली सपोर्ट असोच उरपाक जाय. हो फॅमिली सपोर्ट ना जाल्यार भुरगे खंय ना खंय तरी फाटी पडटले. आनी तुमकां सगळ्यांक एक अश्युरन्स दिता आमी की ही फॅमिली फक्त इतलीच ना, आरजीची फॅमिली लाखांनी लोक आयज आरजीच्या फॅमिलीन
फॅमिलीन जॉयन जाल्ले आसा. आयज कितलेशेच लोक अनिशाक जावं आमचे जे आर्जीचे भुरगे आसा, चेतन जालो, रोहन जालो, सावळो, सागर, अशे कितलेशेच भुरगे आहेत जे आयज भितर वयता, भितर गेले, परते फुडें भितर वयतले, जाल्यार प्रत्येक भुरग्यांक आयज फूल गोंयचो सपोर्ट आसा आनी हो सपोर्ट असोच आसतलो. सो तुमच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमच्या भुरग्यांक फाटी ओडूं नाका, तांकां आर्जीचो लिगल सपोर्ट, आर्जीचें मोटिवेशन, आर्जीचो बाकीचो जो सपोर्ट जाय तो आर्जी तांकां आर्जी फूल पावर दितली आनी सदां तांच्या वांगडा आसतली. सो सगळे मेळून ही क्रांती अशीच फुडें व्हरया, ही चळवळ अशीच घडोवया आनी गोंय आमचें परतून रिबिल्ड करया. देव बरें करूं. Oh.